गोंयकारांनी 120 तरेचे जे गोंयांतले आंबे आसा तांची म्हायती जरूर घेवची। पूण त्याच बरोबर आंबे विकते घेता आसतना आमी पळोवपाक जाय की आमी कसले आंबे खातात आनी कसले वरायटीचे आंबे बरे आसतात, रुचीक बरे आसतात, खावपाक बरे आसतात आनी तांची क्वॉलिटी एक सारकी आसता। म्हणजे तातूंत तुमकां फायबर बी चड नासता आनी तातूंत गर म्हणटा तो बरो आसता। तो गर म्हत्वाचो, कित्याक हो गर चड म्हणटा तो भुसभुशीत आसूंक जायना आनी चड आंबट किंवा चड म्हणटा तो कितें म्हणटा तो आमी फायब्रस म्हणजे तंतुमय आसूंक जायना। म्हणटकीच जो फ्लॅशी कट करतकीच आंबो कातरल्या उपरांतूच तुमकां कळटा ताजो गर भितर कसो आसतलो तो। आनी कातरल्या उपरांत तुमकां लक्षांत येता की तो आंबो सारको चारी वाटेच्यान पिकला काय तो आंबो मदेन मदेन खंय तरी तो धवो कसो दिसता किंवा सारको पिकूंक ना। पूण वांगेलार आंबो कातरतकीच तुमच्या लक्षांत येता की चड करून दोनी वाटेच्यान तुमी कट केल्या उपरांत आंबो आनी कातो सुद्दां आसता तो सारको ताजो एक सारको म्हणजे होमोजिनियसली जाका आमी म्हणटात तसो तो पिकिल्लो आसता। आनी ताजो गर चारी वाटेच्यान तुमी सगळी साल काडली जाल्यार तुमकां एका भशेन एकूच दिसतली। आनी हें ताजें म्हत्व आसा की ताजे गुणधर्म हे जिन्सांतल्यान आयल्या किंवा जनुका जाका म्हणटात ते ताजे DNA भितरूच आसात। आनी खरोखरच हो मांगिलार इलारियो म्हणजे खूब धादोसकाय आशिल्लो असो तो अशें उतर आसा तें, म्हणजे सुखी आनी धादोसकाय आशिल्लो, हॅपी आनी चियरफूल। हे उतराचें नांव हे स्पॅनिश मिशनऱ्यांनी दिलां असो म्हजो अंदाज आसा।